सर्वेश्वरा देवा, तुझेर हांव विस्वासता, तुझेर हांव पातयेतां. तूं म्हजो रुसणार, तूं म्हजो आकारणार, तूं म्हजो सरवंडार, तूं म्हजी खुशालकाय आनी संतोश. तुजेर हांव सोत मानता. सगळ्या काळजान, सगळ्या मनान, सगळी सोक्तीन तुजे मुखार सासंगी पडून तुका म्हज्या देवाक हांव बुजतां. तूं म्हजो देव आनी हांव तुजो अस्कोत पूत. हांव तुजी अस्कोत तूं. Second Corinthians chapter 6 verse 18. I will be a father to you, and you will be my son. हांव तुजो बापूय जातलो, आनी तूं म्हजो पूत. तूं म्हजी तूं. तुझे बाळा बापा, तुझे बाळ, तुझे बाळा बापा, तुझे बाळ. सगळो दीस सगळी रात दी तूं म्हाका तुजो हात. तुझे बाळा बापा, तुझे बाळ, तुझे बाळा, तुझे बाळा बापा, तुझे बाळ, बापा, तुझे बाळ, तुझे बाळा, तुझे बाळा बापा, तुझे बाळ, बापा, तुझे बाळ. सगळो दीस सगळी रात दी तूं म्हाका तुजो हात. तुझे बाळा बापा, तुझे बाळ. शिकोय बापा, शिकोय बापा, शिकोय तुझे सोर. शिकोय बापा, शिकोय बापा, शिकोय तुझे सोर. सगळो दीस सगळी रात दी तूं म्हाका तुजो हात. तुझे बाळा बापा, तुझे बाळ. उलोय बापा, उलोय बापा, म्हजे लागीं सदां काळ, म्हजे लागीं सदां काळ. उलोय म्हजे लागीं, उलोय म्हजे लागीं सदां काळ. सगळो दीस सगळी रात
Dito makatusoha Tujhe barao Bapa tujhe bar. Hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. महिमा देवा बापा, महिमा hallelujah, जीसु क्रिस्ता, महिमा पवित्र आत्मा, महिमा महिमा दुका. Worthy, worthy of praise, worthy of praise, God Almighty. You are my Lord, you are my Master, you are my joy, you are my way, you are my truth. I believe in you, your mercy. Hallelujah. सगळे वाढल्यान एकाच स्थळ्यान एकाच भावांतल्यान आमची महिमा सर्गार सोडली. त्याचे बेसांची बेसां, त्याची कुरपेची कुरपा, त्याची देण्याची देणी, त्याचे स्वताचो उजवाड आमचेर पडू दी. खोट्यांच्या मनांनी दोन मनाची आसा तांचे मनान उजवाड पडू दी. हालेलुया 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 Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, tus mosorai. Jesus, tus makasai. Hallelujah, Jesus, tus mosorai. Jesus, tus makasai. Arga tuka sudi duka. Sati tuka arga tuka arga tuka sudi duka sati tuka. Jesus tu mozo Deus, Jesus tus mozo Deus, Jesus tus mozo Deus. Jesus, tus mozo Deus. Hallelujah, Jesus, tus mozo Deus. Jesus, tus mozo Deus. Arga tuka sudi duka. Stuti duka arga duka arga duka sudi duka stuti duka. Hallelujah, hallelujah, Hallelujah. आमचे सुख आणि दुःख ताका उबारून. Hallelujah. आमचे प्रश्न आणि आमचे दुःख ताका भेटून. Hallelujah. आर्गा तुका आर्गा तुका स्तुती तुका स्तुती तुका आर्गा तुका आर्गा तुका स्तुती तुका स्तुती तुका. महिमा महिमा हालेलुया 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 हालेलुया.
Praise the Lord. Hallelujah. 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 एका तरणाट्या दादल्यान म्हाका अशें विचारलें, फादर, हांवें म्हजें घर सोडलां, म्हजी मामी डॅडीक हांवें सोडल्यात, आनी कित्याक सोडल्यात तुवें अशें विचारलें तेन्ना ताणें म्हळें, म्हाका लॉस दिसता तुका सांगूंक, म्हज्या मनान राग येता म्हजी मामी डॅडी ती म्हणूंक. जितले बावडी दुसऱ्यांची मामी डॅडीक हांव पळयतां तेन्ना म्हज्या मनान राग दिसता. कोणें जरी आपल्या मामी डॅडीची खबर सांगली, म्हजी तिडूक उदीक आनी उदीक चडटा. असली मामी डॅडी जावची परस ती जावची पयलींच मेल्यार बरी, तांची निसंटण जाल्यार बरें. आनी असली आवय बापूय जिवीतभर वांजूड उरल्यार बरी. कसलीं कसलीं उतरां, कसलीं कसलीं काळजांतली भावना, कसलो कसलो राग आनी द्वेष ताच्या काळजांत आसलो आपल्या आवय बापाय विशीं. आनी जिवितान एक एक पावल मारता तेन्ना हें पावल ताचें वांकडें वेतालें. फादर, म्हजी जॉब बरो, पूण बरो जॉब हांव बरे भाशेन करूंक पावना. जायत्यो चुकी म्हजे लागीं घडटात आनी हे जॉबा वयलो म्हाका काडीत म्हूण म्हाका भिरांत दिसता. कित्याक म्हजें ध्यान आनी मन ह्या म्हज्या वावराचेर ना. आनी हांव तरणाटो कसो, पूण हांव जाणट्या परी अस्कोता परी वागता. मोगाचें न्हू, हे तरणाट्या दादल्या सवी हें जाणटेपण आयलें. हे तरणाट्या दादल्या सवी पिडीची ल्हारां येवंक लागली. हे तरणाट्या दादल्या सवी निराशीपण धांवन धांवन येतालें. आनी ताचें कारण म्हणल्यार सांगला ते भाशेन ताच्या आवय बापूय. जे तरणाट्यान ह्या दादल्यान आवय बापाय सगळें हें आवडूंक ना, पूण तें ताका पळोवंक मेळ्ळें. आवयन बापायन घडये ताच्या जिवितान एक 5% वा 20% वायट केलें, पूण जिविताची पावलां मारता आसतना ह्या दादल्यान तें वायट वाडयत रावलो, वाडयत रावलो, वाडयत रावलो आनी अदीक राग आनी द्वेष ताच्या मनान रिगूंक लागलो. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया. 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 मागणें कोत्ता कोत्ता ह्या मनशाक सांगलें,
तुका आनीक वाट ना. ही वाट घडी मातशी तुका हांव सांगता तें आयकूंक डिफिकल्ट लागत. फादर हांव कितेंय करूंक तयार आसा. हांव कितेंय करूंक तयार आसा पूण एक गोश्ट करूंक हांव तयार ना. हांव जाणा तूं म्हाका सांगतलो म्हजे आवय बापाय भोगूस म्हूण. हांव मरोंक तयार आसा पूण हांव करूंक तयार ना. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 आनी हें हांव तुका सांगतलो म्हूण तुका कोणें सांगलें? पाद्री सदां तें सांगतात. आनी हांवें म्हणलें पाद्री सांगतात जाल्यार पाद्रीचें न्हय, हें देवाचें उतर. आनी देवाचें उतर तूं सांगता जाल्यार पाद्री बरें सांगतात. बाबा म्हज्या बोगूस बोगूस तांकां. बाबा म्हज्या बोगूस तांकां हें देवाचें उतर. आनी हाचेवन बरें वखद, हाचेवन बरी वाट, हाचेवन बरी उजवाड, हाचेवन बरें जिवीत आनीक ना. You want to live? Forgive. Forgive. Forgive and forgive. भावना भयणीनो, तुमी कोणाक बोगसूंक सोदता जाल्यार, तुमी कोणाक बोगसूंक सोदता जाल्यार तुमकां दुखयला ताची नदर मारिनाकात. आमकां दुखयलेल्याची नदर मारून आमची दूख उणें जायना. आमची नदर जेजू क्रिस्ताची मारून आमी दुसऱ्यांक बोगसूंक शकता. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 आमकां दुखयतल्याची नदर मारून आमी तांकां बोगसूंक शकना. आमची दूख उणें जावंक शकना. पूण जेजू क्रिस्ताची क्रुसाची नदर मारून, जेजू क्रिस्ताच्या उतरांची नदर मारून, जेजू क्रिस्ताची उतरां आमची करून आमी दुसऱ्यांक बोगसूंक शकता. भावनान भयणीनो, हें तें देवाचें उतर, हें तें जिवीत, ही ती भलायकीची आनी सासणच्या जिविताची वाट. Luke chapter 23 verse 34 and 33. आनी खोटो म्हणटा त्या जाग्यार पावतूस ताका आनी ताच्या दोगां गुन्यांवकारांकूय थंय खुर्सार मारले. एकाक ताचे उजवे कुशीक आनी दुसऱ्याक दावे कुशीक. जेजून म्हळें, जेजू म्हणलेलीं उतरां आमी म्हणुया. बापा बापा तांकां तांकां बोगोस. बोगोस. बापा बापा तांकां तांकां बोगोस. बोगोस. आपूण आपूण कितें कितें करतात करतात ते नकळो. नकळो. आपूण आपूण कितें कितें करतात करतात ते नकळो. नकळो. मागीर ताणें सर्ती घालून सल्टी घालून ताची आंगोसरां वाटली. बापा तांकां बोगोस. सगळीं व्हडल्यान बापा तांकां बोगोस. आपूण कितें करतात ते नकळो. बापा तांकां बोगोस. आपूण कितें करतात ते नकळो. बापा तांकां बोगोस. आपूण
आपूण कितें कितें चिंतात ते चिंतात ते नकळो नकलो बापा बापा तांकां तांकां बोगूस बोगूस आपूण आपूण कितें कितें चिंतात ते चिंतात ते नकळो नकलो बापा बापा तांकां तांकां बोगूस बोगूस आपूण आपूण कितें कितें उलयतात उलयतात ते ते नकळो नकलो बापा बापा तांकां तांकां बोगूस बोगूस आपूण आपूण कितें कितें उलयतात उलयतात ते ते नकळो नकलो हालेलुया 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 आनी दादल्याक सांगली तूं जेवंक सोदताय तूं भलायकी नवसरूंक सोदताय जाल्यार आज जेवन आनीक व्हडलें बरें वखद ना बाबा म्हज्या हें वखद घडये तुका कडू लागत हांव जाणा हो आनी फादर कसलें वखद दिता घडये तूं म्हाकाय घडये किणेत पूण हें वखदां इतलें बरें वखद आनीक ना भावन भयणो प्राचीत काळ गुरपेचो काळ दुसऱ्याक तूं भोगसूंक सोदताय जाल्यार दुसऱ्यांनी कितें म्हणलां तें तुज्या काळजान मनान आसत पूण जेजूची नदर मार जेजूची नदर मार तेन्ना आमी दुसऱ्यांक भोगसूंक पावतले हांव भोगसणी आमकां पेकयता भोगसणी आमचें जिवीत उजवाडायता भोगसणी आमकां देवाची भुरगीं करता प्रेज लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 राग आनी द्वेष वडपण आनी गर्व आमकां देवसराची खोटेपणाची दायजी करता आयचे देवावतर तुका आनी म्हाका जायती फावटी सांगलां हांवें एक वॉर्निंग आमकां एक शिटकावणी आमकां देवाची उदोर तुमी तुमच्या भावा आनी भयणीक काळ संतान भोगशिना जशें जाल्यार तुमचीं दानां आंगार सोडात तुमी अशींच पातकान मरतले जायते फावटी सांगलां हांवें आमी तर खोट्यां बरोबर खोटेपण करता आमी हे खोटेपणाचे गुन्यांवकारी तुज्या आवयन बापायन तुजें पातक केलां ताचे गुन्यांवकारी तुजे आवय बापूय तुज्या आवय बापायच्या पातकाक लागून तूं कित्याक खाला पडटाय देवा उतरूय आनी जायते भाशेन सांगलां थोड्या खरायेन सांगलां जिवे आसतना खोटेपण सोड नाजाल्यार जिवेस आसतना आमकां किडे खावंक रावतात कोण कोणाच्या मनान अशें दिसता हें उतर बरें न्हू भाऊ न्हू असले जायते काळोखान आमी वेता म्हाका कोणें म्हणलें फादर हे उतराचो अर्थ कितें तूं वाटेन चलत वेता आसतना तूं वाटेन चलत वेता आसतना दोळेपण करूं येता आनी कोण तुका सांगता अरे बाबा तूं दोळे बंद करून चलो नाका तूं पडटलो आनी कांय वेळान हो मनीस पडटा कोणाक लागून पडलो तो कोणाक लागून पडलो ते पडटलो म्हूण सांगलो ताका लागून पडलो वो ताकाच लागून पडलो तो कोणाक लागून पडलो ताकाच लागून अरे दोळे बंद करून चलो नाका तूं पडटलो अशें सांगलोलेचो ताचो गुन्यांव कितें आसा ना पूण जाय जाणां आमी रागान द्वेसान जिवंक सोदता देवा उतर मानून घेना अरे तूं दोळे बंद करून चलो जाल्यार तूं पडटलो तुका दोळे उक्ते करून चल
पूण जाय जाणां म्हणटात ताणें पडटलो म्हूण सांगलो देखून हांव कितें जालो पडलो. पडटलो म्हूण सांगलो तेका लागून तूं पडलो ना. तूं पडपाक गुन्यांवकारी तूंच. तुवें दोळे बंद केल्यात. त्या मनशान तुका सांगलें आरे बाबा दोळे उक्ते कर आनी फातर माती गोबर कांटे फुटे हांकां पळय. पूण तूं दोळे बंद करूनच गेलो आनी तूं ताका शिंटलो हे मनशान सांगलोलें हांव पडटलो म्हूण हांव पडलो ना. बाबूंनो एवढ्या आमच्या भाव भयणाक आमी बोगसुया. जेजूची नदर लावया. जायत्यानी घडये आमकां सांगल्या तूं पडटलो तूं सांडटलो पूण घडये आमी मानून घेतले ना आनी आमी पडले. आमी दुखवले. आमी आमकां सोडून आमी घातले. देखून हे वेळार आशिर्वाद मागुया. आनी घडये हे वेळार कोणूय आमच्या मनान येत घडये देवाचो आत्मो कोणाक तरी बुगसूंक आमकां आपयता. जेजूची नदर मार. जेजूची नदर मार आनी म्हूण बापा तांकां बुगोस. ते नकळो कितें कोत्ता ती. बापा तांकां बुगोस. ते नकळो कितें कोत्ता ती. बापा म्हाका बुगोस. हांवूच नको हांव कितें कोत्ता. Patkanauciela Jesu bugos maka Patoka vekela Sumya moja Patok moji Patok moji Jesu kalsan moja regla Kalsan moja regla Patok vekela Patok vekela Sumya moja Patok moji Jesu Patok moji Jesu Monan moja regla Monan moja regla Patok vekela Patok vekela Sumya moja. पवित्र बिचा फुडाऱ्यां खातीर पाप साहेब फ्रांसीस कार्डिनल बिशप पाद्री माद्री किरभशेन आमचे बिशप कार्डिनल फिलिप नेरी बिशप सायमन सगळे पाद्री आसा तेंचे खातीर माद्री खातीर समाज सेवकां खातीर इंजिनियरां खातीर आदवोगादां खातीर दोतोरां खातीर नर्सी खातीर तरणाट्यां खातीर रागाचो उजो खोटेपणाची बी वो नीर जायत जाणांच्या जिवितान घरान समुदायान शिपडयता तांचे खातीर रागान द्वेसान जेतल्या खातीर जिशू तुजी काकूत मागता. कुसव्यान आसल्या बाळकां खातीर प्रेग्नंट आसल्या बायलां खातीर विधवा जाल्यात तांचे खातीर विधवांचेर भुरग्यांचेर अनाथांचेर गरिबांचेर अत्याचार कोत्तेल्यां खातीर दुनिया आशिर्वाद दी. आशिर्वाद दी. आनी सगळीं मागणी एकठांय करुया आनी आमकां अस्कोत मातेचीं आयदनां आमी कुडे अस्कोत जाल्यान कितले आमच्या चिंतनांनी आमच्या भावनांनी कुडे आमकां खाला उडयल्यान ह्या मातेच्या आयदनांनी तुजे कुर्बेचेर कुर्पा देण्याची देणें ओतय म्हूण आमकां आनी सगळ्या आमच्या भावा भयणांक आनी किरीत भाशेन आमकां दुखयतल्यांक आमची बोगलांडां घालतल्यांक आमचें नांव पिड्यार करतल्यांक बापा उबारून म्हणया आमचे बापा सर्गीच्या तुझे नांव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसवटो गिरायस आमकां दी आनी आमी आमची चुकल्यां बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस
અને આમકા તરને પોડું દીવ નાકા પણ વાઈટ આમકા નિવાર આમેન.